ब्लॅकमेल करप ना किंवा मागीर जो कोण काम करना ताका रोखड्या रोखडो देंवयलो की लोकांचे हाजे भायर आसा. आमचे विचारधारेचेच मनीस जाय न्ही. म्हणजे तुमकां याद करात दाखयता पयलींचे 2002चे सरकार याद करात. त्या वेळाचेर भाई चलयतालो त्या वेळाचेर आमी सगळे शिस्तीन आशिल्ले. म्हणले शिस्तीतले आमदार लोकांक आवडटात. शिस्तीतले त्याच बरोबर वेळोवेळी वेवस्थीत विशय कशे रेज करप हें करप तें आवडटा. दोन कितें जाता एक 4 फावटी निवडून आयले 3 फावटी निवडून आयले की काही कडेन अशें आतां एक वेगळें वातावरण निवडून आयलें की हांव सांगता तेंच खरें. तशें आसना. लोकांचो जनमानसांतलोय बीन कल घेवचो पडटा आनी अकॉर्डिंगली आतां ह्या दिसाचे तुमी मुद्दम पळया निर्णय हे लोकांच्या हातून भितर आसतात. हळू लोकां मदीं लोकप्रिय जावपाक लागता. आयचो निर्णय तर तुमी पळयलाच आसा. म्हणजे दोनी वटेन कोण पळय जो एसीच्या हातून बसता वेवस्थीत व्हडले हातून भितर बसता 5 स्टारान ऑर व्हडल्या बंगल्यान बशिल्लो तो कितें म्हणटलो की तुमी कसलो निर्णय घेतला काय म्हणटले की घरां कोर्टान हें केलां जाल्यार ती बड्या. म्हणजे तुमी विचार करात गोंयच्या लोकांची तशें पळोवपाक गेल्यार गरीब लोकांक प्लांट काडप म्हळ्यार कितें तें सुद्दां खबर आसना. गांवांत भोंवात म्हण सांगा तांकां प्लांट काडप म्हळ्यार केन्ना खबर आसता. सादो मनीस कितें करता सांगचें ना म्हजे कडेन येवचें हांव उलयतां डिबेटी कडेन. म्हाका एक सांग सादे मनीस कितें करता हांव जाणटी हांव घरा इल्लो थारो जाय म्हणटा. आपल्या व्हडले चलयाक लग्न आसा लग्नार रावतलो थंय इल्लो सायडीन एक रूम काडपाक जाय. तिका पंचायत हें बाबडे बी कांय लागना. हाडली एक चिऱ्या ट्रीप घातली आनी सायडीन रूम काडटा. तिका कितें कळटा बाबडे तिका चल्याक लग्न करपाक जाय किंवा त्या घर ल्हान जाता असलेच गजाली आसतात न्ही. हांकां सगळ्यांक जर कायद्याच्या चौकटीन सारके भितर जर बसोवपाक जर परत गेलो जाल्यार तुका ताचो रूमय मोडचो पडटलो. परत रूम मोडटो जाल्यार तिका दुसरो रूमय ताका करचो. खूब गजाली आसा. त्या गरीब बाबड्यांक शिकून आशिल्ले अशे लोकांक गोंयांत ना तर लोक तशें आसा. तशें न्हू सर आतांच्या सरकारान कोण तरी तुमकां तो कोऑर्डिनेशन किंवा एक शिस्त दिसना दिसता इतलें सुरू जालें मरे सगळें वेवस्थीतच मरे. पूण ना तुमी म्हणलें न्हू की जेन्ना कोएलिशन गव्हर्मेंट आसता तेन्ना खंय तरी शिस्त चुकता सरकाराक पळय प्रश्न करपाक लोकांक जमना किंवा जे पयलीं पळय कशें आसा पयलीं कोणूय उठ्ठालो सुट्टालो उलयता पळय फाटले दीस आतां सगळें इन लायन आयिल्लें आसा. प्रत्येक दिसाचे हें आसतलें की रिपोर्टींग म्हणटा किंवा ते सिस्टमॅटिकली ताजे बद्दलचो हें सरकार आतां घेता. ताचें कारण कशें आसा की केंद्रांतले आमचे पळय जे नेते आसात आनी केंद्रांतले पक्षाचे पळय जे वरिश्ठ आसा ते तांकां गोंयांत कितें चलता तें भित्तम बातमी वेवस्थीतपणे पावता. एक विविध माध्यमांतल्यान पावता आनी बरी गजाल आसा. तातूंतल्यान भितर खंय तरी एक आपलो रिपोर्ट कार्ड आसतलो किंवा आपले बद्दलचे सगळें हें वयर तातूंत वचप उरता हें सगळें बरी गजाल. जायनासलें काय अशें म्हणजे पयलींच्या सरकारान अशें जायनासलें अशें दिसता. पयलींच्या काँग्रेसी सरकारान कशें आशिल्लें पण पार्टीन घेतलें बीजेपीन म्हणजे तुमी हे घेवच्या पयलीं लिडरशीप घेवच्या पयलीं जातालें आनी आतां कितें जालें जातालें म्हणल्यार कशें आसा तुका तें सांगलें न्ही की ते सगळ्याचो तो जो हे आसा कितें म्हणटा बॅलन्स शीट हो पळय असो वयर ऑलरेडी तांच्यांनी करून दवरिल्लो आसा. तशें आसा तें. सर तुम्ही अनेक म्हटलं 40 तुम्ही लढतले पळय पण तुमचे थोडे बूथ बीथ अजून जावना ते सुरू जालें न्ही. 40तले 40 मंडलां जालीं. 40तले 40 मंडल जालीं. एक 2-4 जाग्यांनी आमच्या बुथांची हें जावना आशिल्लें तें मान्य करता हांव. म्हणजे ती आतां हळूहळू जावपाक लागल्या ती सगळे आमी घेवन बसल्यात. म्हाका पयल्या कळटा मरे सर बीजेपी विल कॉन्टेस्ट 40 सीट्स. आमकां 40 मतदारसंघान संघटना घट करपाची आसा. आमी 40तले 40 मतदारसंघान संघटना घट करता. 40तले 40 मतदारसंघान मेळावे घेतले. 40तले 40 मतदारसंघातले एक्टीव कार्यकर्ते आयज हांगा काल आनी आयज हांगा सगळे एकठांय जाल्ले आसा. जुने कार्यकर्ते सगळे ते येवपाक लागले. तांची वळेरी आमी काडटात यादी काडटा तांचे कडेन हांव पळय कॉन्टेक्ट करता. हांव भोंवता सकाळचें सुरू करता ते सांजचे रातचे पर्यंत तांचे कडेन प्रत्येका कडेन वचपाक आसा. डबल स्पिडीन भोंवतात कारण आमचे कडेन फक्त आतां तशें पळोवपाक गेल्यार तशें मोजले जाल्यार आमचे कडेन 16-17-18 महिने कितें उरल्या. ते सांगू 40तले 40 कॉन्स्टिट्यूट करता. कारण तुम्ही त्या स्पीचीन तुम्ही सांगला की 40 to 40 सीट तुम्ही फाईट करता. लढपाकच जाय. एमजीपी अलायन्स मागीर कशें कितें तुमचे कडेन तुमकां आमी 40तले 40 जेन्ना लढतले म्हणटा तेन्ना आमीच लढतले. कशें लढतले आनी कितें लढतले ते योग्य वेळार सांगतलो. आतांच कितें म्हण सांगू तुमकां योग्य वेळाचेर थोडे तो दवरा मरे मागीर थोडे त्या टायमार थोडे उलोवपाक दवरा.